The Vailankani Saiband musical show, a highlight of the Madras Feast celebrations, will take place on August 28th. For the past 16 years, Inacio Dias from Ake Bayesh has directed the show, bringing his artistic expertise to the event. Known for its vibrant cultural celebration, the show continues to be a key feature of the feast, showcasing a blend of music, dance and community spirit. What show? आमचो Madras Vailankani show जातलो. 16 वर्स गेले या Vailankani शो करपाक. सो ह्या वर्सा हांवें चिंतिल्लें की हो म्युजिकल शो करपाक. तुमी जाणात आसतलें की लास्ट इयर 15 वर्साक जेन्ना आमगेलो मांगणे तियात्र जालो तेन्ना जायत्या लोकांनी म्हाका हो तियात्र द फादर सुपरमॅन तो तियात्र बरयल्लो आनी हांवें डायरेक्ट केल्लो आनी तेजो तुमी चयल्ले तो तियात्र कितलो बरो जालो आनी थिंग जायतो लोक तुमी गोंयकार जो Vailankani वयता तो थिंग चोवपाक येयल्ले. सो तेच भाशेन हे 16 वर्साक तुमी मागीर हो शो तुमी चोवपाक येतले म्हणून मागीर आनी ह्या शोवाक जावं आमचे न्यू म्युजिशियन येयले दोग तीग जाणां जावं आमचे न्यू सिंगर आहाय. सो हांव म्हाका न्यू भुरग्यांक हांव अशें करून हाडलो थिंगा Vailankani सायमाची बरी पांय बरी आनी तुमी तांकां ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करपाक जाय. जावं हे म्युजिकल शोवाक बरी कॉमेडी आहा जावं आमचे बरी गातार आहाय जे मिनिमल आहा ती ते करून बरे म्युजिशियन आहाय आमचे भितर. सो हो शो जातलो 28 तारखेक ऑगस्टाचे सांजेच्या 7:30 वरार जे इगोर जे आहा ती सायडीन ती मेन स्टेज आहा थिंगा. सांगपाक सोदिता Inacio Dias वर्साच्या वर्सा Vailankani 15 वर्सां जाली ताणें प्रोग्राम केलो. 15 वर्सां हांवें मागणे तियात्रान पयलो स्पॉट ताका तियात्रान भाग घेतलो आनी एक कातार म्हणून आनी रोलूय केल्लो आनी तो फादर सुपरमॅन रिबेरून हो तियात्र बरयलो. जायत्या लोकांनी हो तियात्र वाखाणलो आनी आमी गोंय येयले आनी गोंय मारगांव शो केलो पांय हॉलान. थिंगाय लोक साप भरपूर जालो आनी लोकांना बरी शाबासकी दिली. मागणे तियात्र बऱ्याकलो बरो तियात्र आनी बरो एक्टर आले बरो कलाकार आले बरो सिंगर आलो बरो कॉमेडियन आलो आनी तेच परी आयज 16 वर्स ताका वता आनी तो आपणाक एक कोंकणी म्युजिकल शो 28 तारखे ऑगस्टाचे सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरार Vailankani मेन स्टेजार थिंग चोवपाक मेळटलो. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हे फावटी हांव कांतार म्हणपासून कांतरा टॉपीक मेळना आनी कांतार म्हणपाक टॉपीक मेळना म्हळ्यार अकस्मात टॉपीक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या फॅमिलीचेर हांवें हें कांतार गोडा तुमकां आयकूंक मेळटलें आनी हांव सगळ्या नांवान म्हणजे एक्टरा नांवान म्युजिशियना नांवान आनी Inacio Diasच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा आनी तुमकां 28 तारखे शो आमगे चोवपाक देव बरो करूं. आयज आमगेली प्रॅक्टीस Madras Vailankani आमी वर्सा प्रोग्राम करताय आनी हे आमगेले 16 वर्स बाब Inacio Dias हो थिंगा फिल्म दाखयले तियात्र दाखयले म्युजिकल शो केले आनी गेल्या वर्सा आमी मागणे तियात्र दाखयलो सगळ्या लोकांक वाखाणलो आनी ह्या वर्सा आमी म्युजिकल शो कोंकणी म्युजिकल शो कांतरा कॉमेडी विथ बेस्ट म्युजीक आमी थिंगा आमी परफॉर्म करपा आहाय आनी प्रॅक्टीस आयज आमी हिंगा दवरलो आहा. आनी हांव सुमार वचपा लागले Madras हिंगसा बरो हे फावटी म्हाका 10 वर्सां जाताय आनी इनास करपा लागले ताका 16 वर्सां जाताय आनी जायत जाले गेले प्रोफेशनल न्यू भुरगे सगळ्यांक वचोन Madras Vailankani सायबिणीच्या पांयाशी आमी परफॉर्म करून येयले. आनी सजमता तुमी कोण Vailankani येताय सगळे येवपा आहाय ती आमी हो प्रोग्राम चोवपा 28 ऑगस्ट सांजेच्या 7:30 वरांचेर Vailankani मेन स्टेजीवर प्रोग्राम आसतलो. सजमता तुमी सगळी ह्या प्रोग्रामाक येतो. अशी आमी पोरू पासून तियात्र केलो मागणे म्हणून आमी म्युजिकल शो घेवन येतात एकदम बरें दिसता कित्याक वरायटी घेवन वयतात थंयसर आनी आमची गोंयची भाव भयणां थिंगासर आसतात म्हळ्यार जायतो हजारांनी लोक थिंगा आमकां पळोवपाक येता. सो आनीक उमेद भोगता कित्याक सायबीण मांयच्या पांयाशी आमी वेता आनी सायबीण मांयचे बेसांव आमचेर सदांच आसा आनी सदांच आसतले. सो त्याच उमेदीन आमी आनीक बरे भाशेन करपाक आमी वावुरता. म्हजी आनीक एक्टर आहात हांव कॉमेडी करता सिंगर्स आहात म्युजिशियन आहात. सो आनी अशें न्हू की कोणाचें कितें हें सायबीण मांयच्या पांयांनी सगळीं जाणां बरे भाशेन आनीक बरो आशिर्वाद आमचेर पडला आमच्या घराब्यांचेर पडला. सो आनी कोणूच ना म्हणना हो शो Madras वचपाक कित्याक हांवें Inacio सदांच दिसा Inacio म्हणटा कोण ना म्हणना आनी सायबीण मांयन त्या मनशाचेर सदांच आपली बेसांव घालता आनी हेजे उपरांतूय घालतली अशी आमची जायती आस आसा. आनी नेवी भुरगीं आमच्या ग्रुपान आसात नेव्या भुरग्यांक चान्स दिवंक जाय म्हणला आनी Inacion दिला. जायतीं जाणां दितात ते दिनात पूण एक डायरेक्टराचेर आहा पूण भायल्या गांवांत वचोन परफॉर्म करपाक नव्या भुरग्यांक आनीक उमेद कशी एक पॅट ऑन द बॅक म्हणटा पळय ते भाशेन आनी ताका एक बरें संदेश एक ऑपॉर्च्युनिटी कशी थिंगा वचोन परफॉर्म करपाक आनी उरपाक वाडोवपाक जाय.
Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.